Like, subscribe, and get notified. The Sangam Municipal Council is facing serious infrastructure issues, with only 4 working computers for 13 staff members, forcing employees to share systems, which is causing delays in public services. Due to this shortage, residents have to wait for several days even for basic work. Additionally, the office conditions seem poor, with broken cupboards and malfunctioning printers, further slowing down operations. These inefficiencies directly affect the public who rely on the municipal office for essential services. हांव आसा सांगे म्युनिसिपालिटीक आनी हे म्युनिसिपालिटीची जी बिल्डिंग आसा ही सारकी व्हडली बिल्डिंग आसा पूण सपोज आमी भितर पळोवपाक गेले जाल्यार हे म्युनिसिपालिटीक जी बेजीक फॅसिलिटीज जाय ती खंय तरी कमी दिसून येता. आतां पळयलें की हांगा टोटल 13 स्टाफ आसात आनी 10 स्टाफाक खंय तरी डेस्कटॉप म्हळ्यार कॉम्प्युटराची गरज आसा पूण हांगा फक्त 4 कॉम्प्युटर जे आसात हे चलतात आनी तशें प्रिंटर आसा ते बी खंय तरी सारके ना प्रिंटर. तशेंच जे मोडलेले डेस्कटॉप आसा ते खंय तरी सायडीन काडून दवरले आसा आनी जे एक कॉम्प्युटर हे चलता कॉम्प्युटर तेजेर जे बाकीचे जे सेक्शन आसा ते येवन आपलें काम करता. आतां जे लोक सांग्यावयले लोक जे हांगा येता आपल्या कामां बेगीन जावपा खातीर तांकां खंय तरी हे ज्यो बेजीक फॅसिलिटी ज्यो आसा कॉम्प्युटर डेस्कटॉप नासल्या कारणान तांकां खंय तरी डिले जाता आनी तांकां खूब दीस रावपाक पडटा. तशेंच स्टाफ म्हणटा की कॉम्प्युटर चलना त्या कारणान जी लोकांची कामां आसा ती खंय तरी लांबवतात. सो तेजेर खंय तरी जी डेस्कटॉपाची गरज ती खंय तरी तेंची पूर्ण जावपाक जाय. जेणे जे काम आसा ते तेंचे फास्ट जातले. आतां हे सगळें अर्बन डेव्हलपमेंट मिनिस्टर जे आसा विश्वजीत राणे तेणी हे म्युनिसिपालिटी जी आसा सांगे तेचेर लक्ष दिवपाची गरज आसा जेणे कामां जी आसा लोकांची खंय तरी डिले जावपा ना ती फास्ट जातली. व्हडलेशें कांय सांगपाचें ना. आय हॅव रिक्वेस्टेड हे तुमी हाडचें आमकां एक चीफ ऑफिसर आमचो सिद्धार्थ प्रभू हाका आमी सांगिल्लें आहा आनी बाकीचे आनी कोणाक सांगपाची आनी आमकां आस उरली ना कारण एट लास्ट ही इज द ऑथॉरिटी चीफ ऑफिसर आनी ताजे कडेन एक म्हाका आशा आहा की डेफिनेटली एटलिस्ट तो कितें करतलो म्हणून. कारण हे जे कंप्युटर ना लोकांच्यो इन्कम सर्टिफिकेट ह्यो बाकीच्यो जे बर्थ आहा ह्यो आहा एक उठटा दुसरे बसतात इट डजंट लूक गूड कळ्ळें न्ही. हांव रिक्वेस्ट करता चीफ ऑफिसराक प्लीज लूक इन टू दीस मॅटर. आयज आमी सगळे कडेन गोश्टी करता पूण हें करता आसतना लोकांक जी सर्वीस दिवपाक जाय आमी हावस टॅक्स घेता लोकांक सगळे पयशे घेता सगळें करता पूण हें करता आसतना लोकांक बरी सर्वीस दिवपाक जाय. कंप्युटर्स म्युनिसिपालिटीन ना. दीस इज अ व्हेरी शेमफूल एक्ट. कितें आहा आमी खंय तरी रुलिंगान नासल्या कारणान आमी फक्त तांकां रिक्वेस्ट करपाक शकता सांगपाक शकता ताजे पयली कडेन कांय करपाक शकना. आयज जे लोक बदलार भरलेले आहा ह्या भितर आनी ह्यो गोश्टी करपाक जाय. द चेअरपर्सन शूड एक्ट ऑन दॅट. आनी चीफ ऑफिसर हांवें रिक्वेस्ट केल्ली आहा की चीफ आय हॅव ओन्ली फेथ एंड ट्रस्ट इन चीफ ऑफिसर बाब सिद्धार्थ प्रभू की तो कितें तरी करतलो म्हणून. हांव आतांच जाल्यार उलयतां परत आनी जे हें तुमी सांगिल्लें हेराल्डान की ह्यो गोश्टी जाल्ल्यो आनी हांव तुमकांय देव बरें करूं. एटलिस्ट यू पीपल आर कमींग हियर आनी तुमी आतां लोकांनी सांगून तुमी येयल्ले आहा आनी तुमी तुमचे स्वताचो न्यूज करता. हांव तुमकांय देव बरें करूं म्हणटा हेराल्ड टीव्हीक कारण एक लोकां मदें जागृताय जावपाक जाय. वयर आमचे डिपार्टमेंट आहा हेड ऑफिस आहा DME हांकांय कळपाक जाय की वॉट इज गोईंग ऑन दीस आनी हें सारकें ना कितें चलतलें. हेराल्ड मिडिया खातीर गौरेश सतरकर.